दिसपट्टी कोपेन जेजू क्रिस्ताच्या नावान येवकार. जुलयाची 11 तारीख 2024. फकत पानां. मार्कूचें शुभवर्तमान 11:13. कोयस्तांव ताणें एक पालेल्लें अंजिराचें झाड देखलें आनी कितेंय फळ मेळत काय म्हूण तो पळोवंक गेलो, पूण पानां बगर कांयच ताका मेळ्ळें ना. जेन्ना जेजू क्रिस्तान एक अंजिराचें झाड देखलें, तो लागीं गेलो ताजेर कितें फळां आसा जाल्यार पळोवपाक. पूण जेन्ना ताका लागीं गेलो तें फळ पळोवंक ताका भूक लागलेली, पूण ताका थिंगासर कांयच फळ मेळोंक ना, फकत निराशीपण मेळ्ळें. एक बरें अंजिराचें जें झाड आसा तें आपल्याची पानां पयलीं ते सगळे ते सोकला पडटात आनी मागीर फुलां फुलता आनी मागीर तीं फुलां फुलल्या उपरांत ते फुलांतल्यान ते फळां थिंगासर उत्पन्न जाता आनीक तीं पानांय थिंगासर वाडोंक लागतात. आनीक ते फळाचो वेळ आसतना जायतीं पानांय आसतात आनीक जरी तर थिंगासर जायतीं पानां आसा जाल्यार आनीक फळां आसा जाल्यार त्या झाडाक जायतीं सुकणीं पसून त्या झाडांचेर आसता. जेजू क्रिस्त जेन्ना पळय ताका भूक लागली तेन्ना तो ह्या अंजिराच्या झाडाची पानां पळोवन तो थिंगासर ताका कितें तरी अंजीर खावंक मेळटलें म्हणून तो थंयसर गेलो पळय तेन्ना तिका फकत पानां आसलीं, कसलेंच फळ नासलें. पानां गरजेचीं, पूण तीं फळां पसून एकदम गरजेचीं, कित्याक तितून तुजी भूक मारूंक येता. पानांनी मारूंक जायना. आनीक जेन्ना पळय तो फळ खावंक गेलो ताका थिंगा फळ मेळोंक ना. जर ताका फळ मेळ्ळें जाल्यार तो तें खावन आनीक आपल्याचे वाटेक वचोन देवाचें वावर आनी मुखार वचचो आसलो. पूण जरी तर एका झाडाक फळ ना जाल्यार ते भुमीचेर फकत एक बार कसो. आयज पसून पळय जायतीं फकत पानां आसा पळय तशीं आयज क्रिस्तांव आसात. तांच्या जिवितान कसलेंच फळ म्हणटा पळय तें ना. तें एक जालतें क्रिस्ती जिवीत येतात आनी देवा पासून तें फळादीक आसनात. आत्म्याची फळ म्हणटा पळय ते तांचे भितर दिश्टी पडना. तेंचें मन कितें आहा की एक जालतें क्रिस्तांवा भाशेन चलता हांव जल्मला आनी कशाय भाशेन ह्या क्रिस्ती जिवीत हांवें पासार जावंक जाय तितलेंच. जेन्ना आमी भावार्थ अशें तर म्हणत जाल्यार आमी म्हणोंक येता पळय पानां तीं एक पानाचो एक जो भावार्थ आनीक फळांचो एक भावार्थ, एक दोन भाशेंचे अशें भावार्थ आमचे म्हणूंक जाता. पानां म्हटल्यार संवसारी बेसांव आनीक फळां म्हटल्यार आत्मीक उदरगत आमच्या जिविताची. जाल्यार फकत पानां आमचें जीं थोड्याच वेळाची संवसारी बेसांवां आसत जाल्यार कसली उपयोगाची आनीक आत्मीक फळां तो ना जाल्यार. आयज जायतीं जाणां आसात पळय तांकां ह्या संवसाराची गिरेस्तकाय पळय तांचे लागीं भरपूर आसा, पूण आत्मिकान सारकीच गरीब जावन आसात. आनीक तांचे लागीं जायतें गिरेस्तकाय, पोजिशन आनीक व्हडलें नांव हें सगळें तांचे लागीं बरें आसा, पूण बरीं फळां म्हणटा पळय तीं ना. आत्मीक फळां म्हणटा पळय तीं कांयच ना. जे पवित्रपणाचें पळय तें जिवीत दिसोंक जाय पळय तें तांचें जिवीत दिसना. तुज्या भावार्था वरवीं तुज्यान ह्या संवसाराची जायतीं संवसारी बेसांवां तुज्यान जोडूं येता, पूण तुज्या आत्मीक फळां वरवीं तुवें तीं बेसांवां दवरूंक येता. हो म्हणोंक जाता पळय तुवें तीं सांबाळूंक जाता. देवाच्या भुरग्यानो, तुज्या जिवितान आत्मीक फळां आसा काय? फकत संवसाराचीं बेसांवां जोडूंकूच पुरो थिंतूच रावं नाकाय, पूण आत्मीक बेसांवां सासणीक आसा पळय तीं तुवें जोडचीं. नियाळ कर. गितांतलें गीत 7:13. आनी दाखफळाच्या दारवट्याचेर वेगवेगळीं फळां थंयसर फुल्लेलीं आसात आनीक तशींच नवीं तशीं
बोरी फळां थिंगा आसात ही सगळीं तुज्या पासत हांवें दवरल्यान नियाळ कोर स्तोत्र सकाळचें वाचप स्तोत्र 20, 21 आनी 22 आनी सांजचें वाचप 2 ताचो इतिहास 21 वोड 1 ती 17 सुरेश प्रवास आशिर्वाद सकाळ तुमचेर आसूं